असले स्टेटमेंट दिवप की टोपी घातल्यार आनी बुरका घातल्यार आमी तलवारी ज्यो आमी दवरला घरान ते आमकां काडपाक टायम लागपाना, रक्ताच्यो न्हंयो व्हांवोवपाक आमकां टायम लागपाना. ही स्टेटमेंट जी आहा न्ही हे गोंयकाराक सपना. एक हिंदू अशी संस्था एक आसा तेका जमले आनी तेंच्यांनी नाका आशिल्ले थोडे स्टेटमेंट्स पास केले जुलुसा बद्दल. थोडे जाण एक 3-4 जाण असे आसा जेंकां आमी सांकवालाचे चर्चीचे हेतून मॅटरान पयला आमी तांकां आमी वास्कोचे जे प्रॉब्लम जाले थंय पयला, आतां काणकोणाक तांकां पयला. मशिदीचे जामिया मशिदीचे डेलिगेशन आसा ते सगळे म्हाजे कडेन येयल्ले आयज की ते म्हणटा की एक काणकोण ते तेंच्या कम्युनिटीक हें आसा एगेन्स्ट आसा. बायलांचे बुरखांचेर उलयता. आमची बायलां बुरखा घालता हें ट्रेडिशन आसा आनी हें ट्रेडिशन आयज आनी कालचें न्हू. हें ट्रेडिशन प्रॉफेट मोहम्मद जे आसा जेन्ना येयला टोपी घालप जे आसा प्रत्येक मनीस जे आसा जो नमाजाक वयता ही वील वेअर द टोपी घालप हेंय आमचें ट्रेडिशन आसा. उलयले जेन्ना आमी जेन्ना आमी तांकां सांगलें की अशें अशें म्हणपालें हें म्हणपालें जे उलयलां न्ही हेंचे बरोबर आमी ना, आमी काणकोणकार कोणूच ना हेंचे बरोबर. ते दिसांत गोंयच्या मुख्यमंत्रीन स्टेटमेंट दिल्लो आसा की आपूण गोंयांत कम्युनल हार्मनी जो डिस्टर्ब करता ते सोंसून घेवपाना म्हणून. हांव काणकोणकारांक उलो मारता आनी तांचे कडेन मागता की हे जे थोडेशे मुस्लीम भाव थोडेशी मुस्लीम घरां आयज जे आसा थंय आसा तांकां प्रोटेक्ट करपाची रिस्पॉन्सिबिलिटी आयज काणकोणकारांचेर आसा. सांगूं सोदता हे जे उलयला तांकां सांगूं सोदता बाबा ते मुस्लीम जे आसा ते कितले आसात थंय 50-100 घरां 150 घरां. तुमी ते मेजॉरिटीन आहात. तुमी एक व्हडले भावा सारके तांकां सांबाळपाचें. तुमकां जर दिसता की जुलूस जो काडल्यार तुमकां ट्रॅफिका प्रॉब्लम जाता आनी कितें तुमी तांकां आपयात तांकां समजात पळय तुमी जुलूस काडटा पळय तुमी खंय तरी मजिदी कडेच काडात, खंय तरी त्या रस्त्यारूच काडात. पूण तुमी ते सिटीन बी हाडनाका. त्या सिटीन प्रॉब्लम जाता, मार्केटान प्रॉब्लम जाता. आमी गोंयकार जे सारके शांती मानपी लोक आनी शांतीन राविल्ले लोक. आमी गोंयकार पण जे म्हणटात पळय गोंयांत ते आमी सगळे क्रिस्तांव हिंदू आनी मुस्लीम मेळून रावल्या. आपल्याले सण बरोबर आमी मनयल्यात. आमचो जेन्ना जुलूस तुमी मडगांवांत तुमी मडगांवांत सगळे पळयता आसतले आमचो जेन्ना जुलूस वता तेन्ना हिंदू आनी क्रिस्तांव उबे रावन पळयतात जुलूस वता तेन्ना. तसोच जेन्ना गणपतीचें विसर्जन जेन्ना जाता तेन्ना क्रिस्तांव आनी मुसलमान उबे रावन पळयतात आमी की गणपती बाप्पाक विसर्जन लागून व्हरतात तेन्ना. आनी सडनली जेन्ना असले लोक घेवन उलोवपाक लागतात तेन्ना एक कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब जावपाक लागता. आनी कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब जावपाक जायना हे निशेध आमी करता. आनी जेंच्यांनी हे सगळे काल उलयला तेंचेर आमी आयज हांगा कंप्लेन फायल करपाक आयिल्ले आनी गव्हर्मेंटाक आमी हांगा पुलीस डिपार्टमेंटाचेर आमकां संपूर्ण विश्वास आहा. कारण फाटल्या दिसांत गोंयच्या मुख्यमंत्रीन स्टेटमेंट दिल्लो आसा की आपूण गोंयांत कम्युनल हार्मनी जो डिस्टर्ब करता ते सोंसून घेवपाना म्हणून. आमी स्वर्गीय मनोहर पर्रीकराचें सरकार पळयलां गोंयांत, आमी लक्ष्मीकांत पार्सेचेंय सरकार पळयलां हांगा आनी आमी डॉक्टर प्रमोद सावंताचें सरकार पळयलां. खंयच्याच मुख्यमंत्रीन गोंयांत जे आसा ते कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब करपाचें केन्नाच काम केलें ना. आनी जे डिस्टर्ब करपाक सोदतात तेंचे सदांच तांणी एक्शन घेतलेलो आसा. आनी आमकां मुख्यमंत्रीचेर संपूर्ण विश्वास आहा की हेजे जे काणकोणान जे जाल्लें आसा ताजेर तो एक्शन घेतलो म्हणून. थँक्यू. आमी स्वर्गीय मनोहर पर्रीकराचें सरकार पळयलां गोंयांत, आमी लक्ष्मीकांत पार्सेचेंय सरकार पळयलां हांगा आनी आमी डॉक्टर प्रमोद सावंताचें सरकार पळयलां. खंयच्याच मुख्यमंत्रीन गोंयांत जे आसा ते कम्युनल हार्मनी डिस्टर्ब करपाचें केन्नाच काम केलें ना. आनी जे डिस्टर्ब करपाक सोदतात तेंचे सदांच तांणी एक्शन घेतलेलो आसा. आनी आमकां मुख्यमंत्रीचेर संपूर्ण विश्वास आहा की हेजे जे काणकोणान जे जाल्लें आसा ताजेर तो एक्शन घेतलो म्हणून. बट जेन्ना मनीस जे आसा बायलांचे बुरखांचेर उलयता आमची बायलां बुरखा घालता हें ट्रेडिशन आसा आनी हें ट्रेडिशन आयज आनी कालचें न्हू. हें ट्रेडिशन प्रॉफेट मोहम्मद जे आसा जेन्ना येयला जे आसा 1400 इयर्स बॅक हेच्या फाटल्याचें हें ट्रेडिशन आसा. टोपी घालप जे आसा प्रत्येक मनीस जे आसा जो नमाजाक वयता ही वील वेअर द टोपी घालप हेंय आमचें ट्रेडिशन आसा. तुमी फाल्यां तांकां जे आसा टोपी घातल्याक मारतले, तांकां जे आसा बुरखा घाल्या जेंचे बुरखा हें करतले. हें स्टेटमेंट म्हाका दिसता खंय तरी जे आसा तांकां मिसगायड करून तांकां जे आसा असले स्टेटमेंट दिवपाक लायला. गोंयांत जे आसा एक कम्युनल हार्मनी सदांच मेंटेन जाला. सो जो गोवा मुस्लीम फोरम आसा ह्या फोरमाचे थ्रू जे आसा आयज DYSP कडेन आनी SP कडेन जे आसा कंप्लेंट फायल केल्या की असले मनशाक जे मनीस गोंयांत जे आसा गोंयची जी आसा परिस्थिती जी आसा विकट करपाचे प्रयत्न करता असल्याचे जे आसा एक्शन जावपाक जाय म्हणून जे आसा कंप्लेंट जे आसा फायल केल्या. आनी ताका लागून आयज एक बरे भाशेन जे आसा आमी डेलिगेशन घेवन येयला. अशें म्हणून तेमी हें दिलां आनी ते म्हणपाक लागले की अशें जालें जाल्यार की आमची कम्युनल हार्मनी जी आसा ती बिगडटली त्या खातीर तेमी दिलां. आनी तेमी सांगलां की अशी परत जावची न्हू
आनीक जालें जाल्यार तुमी तेजेर एक्शन घेवची म्हणून आमी ते हांवें सांगलां आतां की आमी तें तुमी आमचेर मेळा म्हाजे कडेन पावलां आमी तें व्हेरीफाय करतले आनी कायदे आपले कितें बसतात त्या भशेन कायद्यान आमी तेजेर मुखाल्लें कितें करपाक शकता तें कायद्यान करतले.